आता तुम्ही फॉर्म भरून येयलेले आसा जिल्हा पंचायत निवडणुकीत कितें सांगूंक सोदता तुमी सगळे जे सगळ्या पयलीं आमी श्रीदेव बोडगेश्वर देवाचे दर्शन घेतले आणि दर्शन घेता आसतना आमचो नेबरींग म्हजो सुकूरचो कॅन्डिडेट अमित अस्नोडकर तोय आसलो आणि आमचे पर्वरी मतदारसंघाचे माननीय आमदार श्री रोहन खंवटे ते हांगा त्या देवस्थाना कडेन उपस्थित आसले आणि तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोदर नाईक जी यांची उपस्थिती असली तसेच मायकल लोबो जे कलंगूटचे आमदार आहात ते दर्शन घेवपाक उपस्थित असले तसेच सालिगांवचे आमदार माननीय श्री केदार नाईक यांची उपस्थिती असली तसेच मोठ्या संख्येन आमचे सगळे फ्रेंड आमचे पंचायतीचे पेन्ना दिफ्रांक पंचायतीचो सरपंच स्वप्नील चोडणकर पेन्ना दिफ्रांक पंचायतीचे पंचायत मेंबर आमचे साल्वादर दमुनचे पंचायत मेंबर म्हणजे सगळे फ्रेंड वांगडी मॅडम सुकूरची सरपंच सोनिया पेडणेकर यांची उपस्थिती आसा आणि आता सगळे दर्शन घेवन सगळ्यांच्या सपोर्टान आयज आमी जे म्हजें नॉमिनेशन आसा जे जिल्हा पंचायतीचे कॅन्डिडेट म्हणून रावला त्याचे नॉमिनेशन आयज हांवें आरो कडेन फायल केल्लें आसा. अशें आयकता की सदांच म्हणलेलें आसा पंचायतीन चड बरें आसा झेडपी कांय ना पंचायतीन आसतना झेडपी कित्याक येता पळय बरें आसा आनी ना हो प्रश्न ना. बरीच वर्सां हांवें पंचायतीन काम केलां जवळ जवळ 4 टर्म हांव पंचायतीन निवडून येवन काम केल्लें सरपंच म्हणून काम केल्लें आसा. तशेंच 2 टर्म हांव अनओपोजूय आयिल्लो आसा. खुबशे जाण म्हजे वांगडी आसा सगळ्यांचे विचार आसले की हांव एक स्टेप फुडें वचपाचो. आमदारानूय म्हाका सांगलेलें की तूं यो आमचो वांगडी पळय गुपेश हांगा नायक आसा पयलींचो एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर त्याची मिसेस फाटले फावट जिल्हा पंचायत मेंबर आसली. जवळ जवळ 4 टर्म गुपेश निवडून येयलो त्याची मिसेसूय येयली आणि आमी सदींच त्याच्या फाटल्यान रावन ताका सदींच सपोर्ट करून हाडलेलो आसा. तेन्ना गुपेशानूय चिंतलें की हे फावट म्हाका जिल्हा पंचायतीक दिवचो हे आणि जी कामां आसा तेंच्यांनी भरपूर कामां केल्लीं आसा. फुडलीं जी कामां आसा ती करपाक संदीप तुका संदी दिता आणि तूं हे संदी घेवन जी कामां पेंडींग उरलेली आसा ती तूं कर म्हणून म्हाका फुडें धाडलेलो आसा. लिस्ट पळयत जाल्यार कॅन्डिडेट जेन्ना जाल्यार तुमचे पार्टीचे जावन इट्स एन इजी विक्ट्री फॉर यू इजी जातली बिकॉज मंत्री तुमच्या बरोबर आसा. पळय भारतीय जनता पार्टी कशें काम करता हे सगळ्यांक खबर आसा. सेंट्रलाक मोदी सरकाराचो सरकार आसा आणि आमच्या गोंय राज्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचा मार्गदर्शना सकयल हो सरकार चलता आणि आमचो माननीय आमदार रोहन अशोक खंवटे यांचें काम जर तुमी सगळेच जाणा पर्वरीन ज्या तरेन तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट केला ज्या तरेन लोकां कडेन तेंचो संपर्क आसा आणि लोक ताका सगळ्या लोकांक तो आवडटा तशेंच त्याच्या बरोबर रावन आमी खुबशें काम केल्लें आसा. सरपंच आसा आमचे एक्टीव सगळे पंच मेंबर आहा. आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष विनीत परब आसा. सगळे एक्टीव टीम आमच्या वांगडा आसा आणि टीम जी आसा ही सदींच लोकांचें काम करता. हे सोशल वर्कर ग्रासरूट लेवल सोशल वर्कर आणि मागीर हे पॉलिटिक्सान येयल्या असो हेंचो सगळ्यांचो जो आमचो मेळून पर्वरी मतदारसंघ जो आसा पेन्ना दिफ्रांक आणि साल्वादोर दमून तेतून आमचो एक जबरदस्त असो लोकां कडेन संपर्क आसा आणि म्हाका खात्री आहा हो संपर्क जो आमी इतली वर्सां लोकां कडेन दवरलेलो आसा त्याच्या बळार एक सामको ठाम विश्वास आसा लोक आमकां वोट करतले. आणि संदीप बाबा तुमच्या वांगडा आयचो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आसा. खुबशे विकास कामां तुमच्या हितून मतदारसंघान जाल्लेली आसा आणि तुमी आतां झडपीक फुडें वयताना हातून कितें करूंक सोदता नव्यान अशें आनी कितें उरलां कितें दिसता तुमकां? पळय हांव इतलें सांगूंक सोदता जो झेडपीच्यान आमकां कितें तरी फंड मेळटा एका वॉर्ड मेंबराक कितें एक आमचो जो पंचायत कॅन्डिडेट आसा जो निवडून येता ताका एक अलाउड जाता तो फंड प्रत्येक हांव वॉर्ड मेंबराक घेवन आमचो आमदाराचो मार्गदर्शन घेवन तो वेवस्थीत खंयच्या पंच मेंबराक खंयच्या वॉर्डार कितें करपाक जाय ते वेवस्थीत तेंचे कडेन डिस्कस करून हांव तें काम करतलो. पण तुमचे कडेन तुमचो जो आमदार आसा त्या कडेन मोठें खातें आसा तितूंतल्यान तूं कितें करता? त्या खात्यांसून तेणें जायते डेव्हलपमेंट केल्लेले आसा आनी हे संबंद पर्वरीच न्ही आख्ख्या गोंयभर दिसता. खंय झेडपींच्यान आमचे कडेन जो कितें हातभार लावंक मेळटा तो हातभार त्याच्या फाटल्यान रावन लायतले न्ही आमी काम करपाक. As far as तुमच्या you have been on film line also, casting. So you are new तुमच्या. So how do you see this? नवे अशें ना फॅमिली पयलींच्यान सक्रीय आसा पॉलिटिक्सान
पॉलिटिक्स समाजकार्यान डॅडी एक सरपंच आसलो, काका डेप्युटी स्पिकर आसलो. सो समाजकार्य आमच्या घराण्यांनूच आसा पयलींच्यान. सो पळय काकाच आयलो म्हाजो, ते फॉर्मर डेप्युटी स्पिकर ऑफ गोवा अंडर द लिडरशीप ऑफ मनोहर पर्रीकर इन 2000. सो हे पयलींच्यान आमच्या घराण्यान आसा आनी तेच गूण आमकां आयला आतां. सो तशें काय ना. सपोर्टा म्हणून इजी विकती तुमकां. हय ऑफकोर्स इजी अशें ना, बट काम करपाकूच जाय न्हू. बट सपोर्ट आसल्या कारणान आनीक उत्साह वाडटा. जिल्हा परिषद माध्यमांसून फुडें वयताना तुमी पर्वरी कडेन कशा दृश्टीन पळयता? पर्वरी म्हणजे सुकूर आनी बाकीचे आमचे पंचायत. हय. तशें भाईन सांगलें जे कितें फंड बीन येतले ते आमी आमच्या मेंबरांक घेवन तांचे कडेन विचारपूस करून फुडें मागीर तो फंड कशें युटिलायज करतलो ते हे करपाक जाय डिस्कशन. जसो पयलीं इलेक्शन जावनी, निवडून येवनी, मागीर करया फुडें. येस थँक्यू. म्हजें नांव फ्रेंजिला सेलीन रॉड्रिगीज. हांव तिवाय वाडो कलांगूट रावतां. हांव ZP कॅन्डिडेट. म्हाजो सिंबॉल जावन आसा लोटस. हांव चड आभारी आमच्या प्रेजिडंट दामू नायक, श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचो MLA ऑफ कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. तेणेन म्हाका ही BJPची टिकेट दिली म्हूण. एज अ यंग यूथ, एज अ न्यू फेस हांव लोकांची सेवा करतली. आनी हांव चड आभारी आमच्या कलांगूट सरपंच, ऑल द पंच मेंबर्स, आरपोरा कलांगूट, आरपोरा पंचायत एंड ऑल द मेंबर्स, शिकेरेम, नागवा आनी सगल्या लोकांक देव बरें करूंक म्हणूंक सोदतां. म्हाका खूब तेंको आनी आदार दिलो म्हूण. एक सांग, फाटलो जो ZP आसा पळय तेजी जी कामां ताणें केलेली आसा ती फुडें व्हरपाक तुका कितलें बरेंपण जातलें? कित्याक तुमच्या बरोबर गव्हर्मेंट आसा, आमदार आसा जो गव्हर्मेंटान आसा, आनी तेणें जी कामां केलेली आसा पळय त्याक तूं लोकां फुड्यान वयता आसतना लोक तुका कितें ना कितें विचारता आसा. सो ती कितली एडवांटेज जाता तुका? ZP आमचो हिंगात सर दत्ता दाबोलकर, तेणें म्हाका खूब फुडें काडला आनी सपोर्ट केला. जितली कामां तेणें केल्ली आनी करपाची हांव ती उमेदीन करतली. ओके. कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुज्या ZP कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेसूय आसतली, आपूय आसतले, RG आसूं येतले. सो तेतून कॉम्पिटिशन काय तुका इजी विक्ट्री आहा? ना मातशी टफ आहा ती, जातली पूण बॅलन्स जातलें दोनी सायडीन आनी हांव काम करतली. देव बोडगेश्वराक उलो करून आयज आमी देवाचो आशिर्वाद घेवन हांगा येयल्ले आसा. आयज आमचें फॉर्म भरपाचें काम जाल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीन रेस मागूस कॉन्स्टिट्युएन्सीनसून म्हाका एज अ कॅन्डिडेट म्हणून टिकेट दिल्ली आसा. हांव आमचे केदार भाईचे खूब आभार मानता. तशेंच आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे, तेंच्यांनी म्हजें नांव लिस्टार हाडून म्हाका टिकेट दिली. पयलीं 2.5 वर्सां संदीपान काम केल्लें आनी हांव एज अ सरपंच म्हणून आसली. आतां लेडीज वॉर्ड जाल्ल्या कारणान म्हाका जिल्हा पंचायतीन बसचें पडलें. आमच्या लोकांची खुबशीं कामां जाल्या. जी कामां उरल्या ती हांव कामां करून घेतली. हांव लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाजो साथ दिवचो आनी आमी एकवटान काम करुया आनी आमी जितके मार्जीन आमी बरें हाडटली तितके डबल मार्जिनान आमकां निवडून येवंक जाय आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमी आनी आमचे केदार भाईचें नांव वयर काडूंक जाय. जितके मार्जीन आमकां आतां मेळटा तितके डबल मार्जीन आमी वयर काडटली आनी आमचे तशेंच 27 आमचे भाईचें इलेक्शन आहा. आमी तेका बरे मार्जिनान निवडून हाडुया आनी आमचे BJPचें नांव वयर काडुया. देव बरें करूं. सगळ्याकून पयलीं बोडगेश्वर महाराजाक नमन करता. आज आमचे कॅन्डिडेट 4 जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सीचे नॉमिनेशन फायल करूंक वयता. सो ताच्या पयलीं आमी आमच्या बोडगेश्वर महाराजाच्या चरणी आशिर्वाद घेवन आमचे 4य कॅन्डिडेट जिल्हा पंचायत रेस मागूस रेश्मा बांदोडकर, आमचे सुकूर आमचो अमित अस्नोडकर, पेनादी फ्रॉन संदीप साळगांवकर आनी कलांगूट फ्रेंजिलिया रॉड्रिगीज हे कॅन्डिडेट आमी भरपाक वता. हे करता भरूंक वता आसतना आमच्या मदीं आमचे हाजीर आशिल्ले गोवा राज्याचे भाजप अध्यक्ष दामू नायक सर, आमचे टॉल लिडर आनी एक्सपिरियन्स जेंच्यांनी कितलींशींच इलेक्शनां लडयल्या सक्सेसफुली विथ प्रॉपर स्ट्रॅटेजीज असे लिडर आमच्या मदीं आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर रोहन गावटे आनी आमचे ऑनरेबल
कलांगूटचे MLA तशेंच GSIDCचे चेअरमॅन मायकल लोबो सर आनी हांव हे तिगूय मेळून म्हणजे तेंच्यो ज्यो स्ट्रॅटेजी आसा इतल्या वर्साच्यो त्यो सगळ्यो स्ट्रॅटेजी एकठांय करून आमचे BJPचे जेन्ना आमी ऑर्गनायझेशन म्हणटा आमी एनी टायम इलेक्शनाक रेडी आसता आनी हे स्ट्रॉंग ऑर्गनायझेशन घेवन आमी आतांच न्ही जाल्यार गेलो 1 म्हयनो जालो आमी ऑलरेडी काम आमच्या पार्टीचे सुरवात केलेलें आसा आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग कॉर्नर मिटिंग्स ह्यो आमी ऑलरेडी लायिल्ल्यो आसा म्हणजे तेज्या कॅन्डिडेट डिक्लेअर करच्या पयलीं सो आमी सगळे रेडी आसा ह्या इलेक्शनाक लागून आनी एज सर मायकल लोबो सायड की फेन्सार जे बसून सुद्दां वोटर आसा हे कशे आमचे कडेन येतले आनी आमच्या सायडीन उरलेले सुद्दां पार्टीचे वोटर जे आसा हे कशे आमी आकर्शीत करून आमच्या कॅन्डिडेटांक जिखून हाडटले ही स्ट्रॅटेजी आमी ऑलरेडी केलेली आसा पॉझिटिव्हली आमी तिगूय जाण मेळून आमच्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी मॅक्झिमम वोटांनी आमी जिखपाचें आमकां खात्री आसा आमी विश्वास आसा आमी लोकांची कामां केलेली तेजेर आमी विश्वास आसा आमी जे इलेक्शन लडयता अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे भाजप अध्यक्ष दामू नायक सर हे आमी सगळे म्हणजे एकठांय जावन आमी एक टीम म्हणून काम करता आनी हे टीम म्हणून काम करता आसतना 4य जे आमी कॅन्डिडेट आतां सांगल्या हे नॉमिनेशन फायल करून आमचे कॅम्पेन चलोवन मॅक्झिमम वोट घेवन आनी 1 सायडीड इलेक्शन आमी जिखतले हांव इतलें सांगता आनी एकदां बोडगेश्वर महाराजा कडेन मागता की आमच्या कॅन्डिडेटांक आमच्या सगळ्या वोटरांक बरो आयुश्य आरोग्य यश दिवचें आनी आमच्या 20 तारखेचें जें इलेक्शन आसा हे भरघोस वोटांनी आमच्या कॅन्डिडेटांक लोकांनी जिखून हाडचें म्हणून देव बरें करूं.